येईल तेका आतां पळय आतां ह्यो 3 पोतयो एका स्कूटरवाल्यान बाबा असो येयला MH रजिस्ट्रेशन स्कूटर तेजी 2 जाण आसले ते हांव हांगा उबो आसलेलो म्हाजो कॅमेरा ऑन नासलेलो हे हाडून तेणी रस्त्यार उडयला दिसाचे भर रस्त्याचेर हे मनशांक कितें म्हणपाचें काय म्हणटा हे पळय अशें हाडून आतां उडयतात ह्यो आतां 3 पोतयो तेणी स्कूटरीसून बिंदास काडून उडयल्या हे पळय तेका लागूनय हो कचरो आतां वयता थंयसर ओडप वयता थंयसर कचरो ओडप आनी मागीर आमी म्हणटा मुन्सिपाल्टी व्हरना लोकूय तितलेच जबाबदार आहा गव्हर्मेंट आहा तो आहातूच कितें कलेक्शन जायना मिस मॅनेजमेंट आसता तेंचें कितें तशें लोकांचें तें आसता पळय आतां काडलो आनी उडयलो हो आतां रोड जो आहा हांगासर तो कचऱ्याचे तेंचे एक हें प्लांट आहा एक कचऱ्याची तेंची जागा कचरो कलेक्ट करपाचो गार्बेज सेंटर आहा तेंचें सायडीक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कितें हे म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या सायडीक ही सगळी गार्बेज पडलेली आहा ती शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा पेड्या आहा म्हापसा पेड्या म्हणजे ज्या जाग्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा पळय हें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तेज्या सायडीक एक रोड आहा त्या रोडाक हांगासर गार्बेजचे मुन्सिपाल्टीचो गार्बेज ओलो आनी सुको सेपरेट करपाची एक हांगासर तेंची जागा आहा म्हणून तेंच्यानी हांगासर ती थोडी बॉक्सां हाडून उडयल्यात तितूर ते गार्बेज कलेक्ट करता आनी हांगा दवरता हांगा सेपरेट करतात म्हणल्यार हांगा जालां पळय कितें तें की हांगासर भायले लोकूय हाडून उडयतात ते चड करून रातचे येतात कशें आतां आमकां कोण सांगताले आनी खूब दीस जाले हाका कलेक्शन जावंक ना मुन्सिपाल्टी येता आतां सुद्दां मुन्सिपाल्टीन थोडो कचरो येला आतां चवथी केले पर्यंत खंय तो खूब जाला खंय कचरो खंय तेंचो खंय स्टाफूय खंय कमी आसलेलो ताका लागून तो उरला म्हणटा म्हळ्यार अशें उरोवप उपकार ना हें अशें जालां अशी घाण मारता मेन रोडाक घाण मारता तशी हें हॉस्पिटल आमचें मेन हॉस्पिटल म्हापशाचें पेशंट आसतात भितर थंय वास येता सरावंडींग सगळ्याक वास येता ताका लागून हेजेर कितें तर करा दाखयता वयता थंयसर म्हापशान गार्बेज जालेले आहा म्हापसा बाजारांत वयता थंय गार्बेज काल खोल्ली आमी केल्या थंय गार्बेज म्हाका हांगा मास्क लावचें पडलें कित्याक हांगा रावोंक जायना हांगा 5 मिनटां रावोंक जायना ताका लागून आतां एक म्हाज्या स्कुटरीन मास्क आसलें तें हाडून लायलां कित्याक कितें जावंक शकता म्हणून कितें नमस्कार हांव प्रतीक प्रकाश शिरोडकर आमी आज आयिल्ले आसा हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन तुमी पळोवंक शकता ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची बिल्डींग आनी हो एक रोड मेन रोडाक जो जॉयंट जावन डायरेक्ट ITI कडेन वता त्या रोडार आमी आज आसा आनी आज आमी हांगा आयिल्ले एक्चुअली कचऱ्याचोच व्हिडिओ करपाक लागून तुमी पळोवंक शकता हो कचरो जो आसा तो हांगा हो असो दिसता की हांगा जसो सनसडो एक आसा पळय डंपींग ग्रावंड मडगांव सायडीन तसो सेम एक डंपींग ग्रावंड तेणी हांगा केल्लो आसा हो कचरो पळय हे जेवण उडयलां कोणें तरी हे खंयचें तरी जेवण उडयलें दिसता अशें खंयच्या हॉटेलान नाल्यार कोणें तरी उडयलां आसतलेंशें फ्रेश केल्ले तांदूळ बिणूळ उडयल्ले आसा आनी बाकी सगळो प्लास्टीकचो कचरो आनी कंटिन्यू एक स्ट्रेट लायनीन कचरो उडयल्लो आसा तो हांगा ह्या कचऱ्याच्या सारक्या बाजूनूच हॉस्पिटलाची बिल्डींग आसा आनी त्या हॉस्पिटलाची बिल्डिंगेन हांगाच ह्या बाजून हांगा पेशंट बी आसतात आनी कोण आसता आनी हो वास आमकां आतां हे मास्क घालून बसून इतली घाण मारता हांगा कसली खासणी मारता जायना हांगा स्वास बसून घेवंक आमी चिंतूं शकना जेन्ना वारो असो वता आसतलो न्ही तो सगळो वास ते पेशंटांक बाबड्यांक भितर येता आसतलो ते डॉक्टरांक येता आसतलो तांकां तेंचें काम करूंक जावपाना पेशंट पयलींच बाबडे त्रासान आसता ह्या वासान आनी त्रासान पडपा आसात ते हो वास जो आसा इतलो कुसल्लो असो वास तो आनी जेन्ना पावस पडटा तेन्ना हो ओलो जाता आनी हितून आनी घाणी मारतात हांगा हॉस्पिटल आसा तशें आसा फुडें हांगा बारीक 1-2-3 हॉटेलां आसात ह्या सेम रोडाचेर फुडें ITI कडेन रस्तो वता हांगा ITI कडेन वता आसतना सगल्यांक हो वास घेवचो पडटा आमी हेच्या पयलीं बसून हांगा शेखर भाईन एक व्हिडिओ केल्लो थंय हेचो सिवेजचे आमचे हे आसता वॉटर आसता ते भायर येताले ती लीक जाताले आनी मेन रस्त्यार येताले तेचेर व्हिडिओ करून जातकीर मागीर तेणी तेचेर खूब वेळान मागीर तेणी हें केलो
आनी तेचेर उपाय करून ते बंद केले. पण आतां हें नेवेच कितें तरी चालू जाल्लें आसा. कोण सांगता की हांगा कचरो तेणी पिकअप केल्लो ना, कोण म्हणटा मातसो लेट जालो कितें जालो. मेन गजाल आशिल्ली की हॉस्पिटलाच्या सायडीन हें करपाची गरजूच नाशिल्ली पयलींच्यानूच. आमकां अशें आयकूंक आयिल्लें आसा की हो आतां गणेश चतुर्थी जाला तेन्नाच्यान हो कचरो साचत आसा. तेका लागून रिजन आसा की तेंचे जे ते वर्कर जे आसा बाबडेचे ह्या इतल्या घाणीन जेंकां आमकां हांगा उबें रावतना म्हाका हांगा स्वास घेवंक जायना इतलो उलयतना, ते बाबडे कशें हांगा काम करता आसता देव जाणा. बट ते सुटेर बी गेल्ले आसतात जेन्ना वर्कफोर्स कमी आसता तेका लागून तो आनी पायलप जाल्लो आसा हांगा. हो वास जो आसा पळय तो वास जसो वारो येता न्ही एका सायडीन, आतां दुसऱ्या सायडींतल्यान वारो आयलो तो ऑपोजीट डायरेक्ट हॉस्पिटलान वतलो, कारण हॉस्पिटलाच्यो सगल्यो खिडक्यो बी आसा त्यो ओपन आसात. हो डायरेक्ट तांकां त्रास जाताच. आनी आमकां खूब जाणांनी सांगल्लें आसा की हांगा रातचे बी लोक येवन कचरो उडयता म्हणून. हांगा पळोवंक शकता तुमी मके उडयल्ले आसा. हे मके उडयल्ले कोण इतले मके घराक येना, हें अशेंच आसतलें खंयच्या हॉटेलांतल्यान नाल्यार कोणें कितें बी काडून उडयलां आसतलें. आतां बेगीनूच आज तारीख कितली जावपाक येयली 20 सप्टेंबर, आनी थोडेच दिसांनी आतां 2 ऑक्टोबर येवपाचो आसा. 2 ऑक्टोबर येतले तेन्ना मागीर सगळे जाणां जबरदस्तीन खंयचो बीच बी आसता तेजेर कचरो उडयतले आनी साफ करतले. पण मेन गरज आसा की ह्या जाग्याचेर हो सगळो कचरो साफ जावंक जाय आशिल्लो. आतां ते वर्कर्सांक आतां पळय आमी व्हिडियो केलो न्ही, आनी मातशे वेळान हांगा वर्कर्स एक्स्ट्रा घालतले, हो कचरो काडटले सगळो. थोड्या दिसांनी परत तेच जावपाचें आसा, कारण हो तो जो सेग्रिगेशन प्लांट आसा पळय तेंचो तेजे भितर ती सत्री दवरल्ली आसा कोणें, तेजो एक्चुअली यूज जायना. हो कचरो सगळो सेग्रिगेट जावन बी भितर पडपा आशिल्लो तो सगळो आतां भायरूच उडयता. हांगा कोण कचरो उडयता तेंचे वर्कर्स येता उखलून व्हरता. हे एक्चुअली हो जागो न्ही तेका लागून. हेका लागून म्हापशान एक सेंट्रलायज्ड असो कचरो प्रोसेसींग फेसिलिटी जावंक जाय. एक आतां मुन्सिपाल्टीन केल्ली आसा ती ड्राय वेस्टाक लागून केल्ली आसा आमच्या बस स्टँडा कडेन. बट तसली एक वेट वेस्टाक लागून आमच्या म्हापशान असली खंयचीच फेसिलिटी ना. वयर बसून जे आतां वयल्या सायडीन जो हेचेर दोंगरार जे आमी ते करतात पळय थंय बसून आतां इतलें प्रोसेसींग जायना. सो हांव मागता मुन्सिपाल्टी कडेन आनी कन्सर्न्ड ऑथॉरिटीज ज्यो आसा त्यो हो एक तर हो जागो पयलीं चेंज करा. हेचेर बरो तुमी हांगा जाय जाल्यार CCTV सर्वेलन्स लावपाक जाता, कारण हो एक इम्पॉर्टंट जागो सारको. लोकांची हेल्थ हांगा सारकेच रिस्काक येतात. जेंची पयलींच इम्युनिटी खूब डावन जाल्ली आसा ते पेशंट आसता हांगा भितर, ते पेशंटांक आनी त्रास जातलो तितून. सो हांव मागता की हे एक तर हो जागो चेंज करा, हांगा वचो साचपाक दिनाका आमकां. तुमकां खरें तर सांगता म्हाका हांगा उलोवंक बसून जायना, इतली घाणी मारता आतां बसून. मागता बेगिनात बेगीन हो कचरो काडचो हांगा. हो रस्तो जो आसा रस्तो पयलीं एक असो सुनसान रस्तो जाल्लो आसा. रातचे मे बी हांगा काळोख बी आसा म्हणून उडयता आसतले लोकांक दिसना. आतां बसून आमी व्हिडियो करताले तेन्ना कोण तरी एकली गाडी आयली, बायकान आयलेत ते 3 पोत्यो अशे आमचे दोळ्या समोर तेणी उडयल्यो. आतां आमचे दोळ्या समोर दिसा उजवाडे असो कचरो उडयतात. सो तुमी चिंतूं शकता रातचे कितले जाणां येवन उडयता आसतले हांगा. सो मागता बेगिनात बेगीन हांगा सर्वेलन्स तरी दवरचो ऑथॉरिटीजान. कचरो उडयतना तेंचेर लक्ष दवरचें. हांगा जी हॉटेलां बी आसा तेंचेरूय लक्ष दिवचें, तेणी बी कचरो उडयता या नाका म्हणून. आनी हे एक खूब इम्पॉर्टंट जागो असो आसा जे हांगा पयलीं लक्ष दिवंक जाय, कारण हांगा डायरेक्ट इम्पॅक्ट जाता पेशंट्सांक. सो मागता मुन्सिपाल्टी आसूं, ऑथॉरिटीज आसूं, हांगचे लोकलचे रिप्रेझेंटेटिव्ज आसूं, सेंट्रल रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचो आसा म्हापशेचो तेणें सगल्यांनी हेचेर लक्ष घालून आमी सगल्यांनी मेळून हो बेगिनात बेगीन कचरो काडा. देव बरें करूं. शी जायना उलयताक, हे मारपाक लागता. हे पळय जे आतां हे सगळे घाणीचे उदीक सारके रोडार पावलेलें आहा. आतां तो पावस पडत न्हू, सारके मेन रोडाक पावता. पळय सारके हांगा भरता ते. हांगासून ते फुडें वयता. फुडें आजून थोडे उरलेले आहा पळय, म्हणजे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची एंट्री आहा ही पळय एंट्री लेफ्टान भितर वचपाक, थंय पावता ते. हेच्या पयलीं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे ती गटर सिस्टम फेल जालेली आनी सगळे ते सेवेचे उदीक सगळे गटरान वयताले आनी थंय अशे घाणी मारताले दीस रात. थंय अख्खे घाणी तशें आतां हे पळय ह्यो घाणी मारता.